half hour. Speaker Those sir. in the favor of the motion may say aye. Thank you, Speaker. The motion to extend the house for 1.5 hours is accepted. The house is extended by 1.5 hours. Thank you, Speaker. Speaker sir, आज जेन्ना आमी भगवान बिरसा मुंडा हाजे सेलिब्रेशन करता, पण एक साइडीन जल, जमीन, जंगल हे डिस्ट्रॉय जाता. स्पीकर सर, 3rd डिस्ट्रिक्टाचेर जेन्ना उलयता लोकांक अशें दिसता की people living in peace are put in the frying pan and people in the frying pan are put on fire. Speaker sir, report जेन्ना मीटिंग जाली, रिपोर्ट प्रेजेंट करूंक ना. डिस्ट्रिक्ट अनाउन्स जालो, डिस्कशन जालें, आनीक 2 दीस आदी आमकां रिपोर्ट डिस्ट्रिक्टाचेर मेळ्ळो. पण रिपोर्टांत कितें बरयल्लें तें शॉकिंग. स्पीकर सर, जो रिपोर्ट 2023 केलोलो, आनीक हांव सरकाराक प्रश्न करपाक सोदतां की जरी तर आमी बाउंड्री रिड्रॉ केले, हेजेर गव्हर्नन्स बरें जातलें काय कितें? ह्या रिपोर्टान कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस ऑफ द 3rd डिस्ट्रिक्ट हेचो उल्लेख ना. इकॉनॉमिक कॉस्ट, सोशल कॉस्ट, इकॉनॉमिक बेनिफिट, social benefit, the report has nothing to say on the cost and benefits if the 3rd district comes into existence. Speaker sir, 500 पॅरामिटर हाजे उल्लेख त्या रिपोर्टांत आसा, पण फक्त 125 पॅरामिटर यूज केला. 386 parameters were filtered, were not used. There seems to be no public consultation, no people's voice. Ye 3rd district ache decision. This cannot be repetitive. Consultation जावपाक जाय पंचायतामध्ये, म्युनिसिपॅलिटी मध्ये, लोकांमध्ये, कित्याक हे खूप गरजेचे डिसिजन. I am not against it, but the report does not mention anything about it. Speaker sir, माननीय लोपी कितलो टाइम लागतो तुमकां? आणि 15-20 मिनिट. मातशें हरियप करा. ऑलरेडी तुमचे 1 वर 5 मिनटं जाल्या. Speaker sir, आज when I dig into the honorable report of the honorable governor, एक अनिक the government आज जेन्ना एक संकल्प पत्र म्हणून एक मॅनिफेस्टो जालोलो, दिस वॉज अ रियलिटी चेक फॉर गोवा म्हणून, आणि त्याचो उल्लेख आज म्हाका गव्हर्नर एड्रेसामध्ये दिसता. मनोहर पर्रीकर नेम हॅज बीन युज्ड. आनीक मॅनिफेस्टोचेर क्लियर कट म्हणलेले आसा, लेड बाय द विजन ऑफ मनोहर पर्रीकर. He was known for simple governance, clean decision making, listening to the people, respecting for institution. आणि जे प्रोजेक्ट गोंयांत हार्म जाताले तेका दिसताले बंद जावपाक जाय, बंद जाले. आज डिसिजन सगळे उरपाटे. एनवायरमेंटल कन्सर्न्स आर इग्नोर्ड, institutions are weakened, zero tolerance to corruption, one head. अनेक मॅनिफेस्टोन म्हणलें 24/7 एंटी करप्शन हेल्पलाइन, ट्रान्सपेरंट गव्हर्नन्स. पण स्पीकर सर, आज करप्शन जाता म्हणून आदले आमदार, आतांचे आमदार सरकाराचे सांगता, उलयता. स्पीकर सर, there seems to be 100% tolerance to corruption. मायनिंग रिस्टार्ट फुल्ली जातले म्हणून सांगिल्लें, कांयच क्लॅरिटी ना. सुरवात करपाचो प्रयत्न केला, पण फुल फ्लॅज जावंक ना. आज स्पीकर सर, लोकांक, भुरग्यांक, युवकांक जॉब मेळटले म्हूण सांगलेलें,
youth unemployment still remains high. जे industry prefer to take non-goal labor. जे आयचे युवक आसा, they are asking for favors. Speaker sir, manifesto म्हाका दिसता एकूय म्हणलेले, and that is at number 1 की संकल्प number 1 was empowering Goa's homemakers. आणि 3 सिलिंडर दितले म्हणून सांगलेले, 3.5 वर्सां जाली, अजून हे 3 सिलिंडराची म्हाका दिसता आज सरकार उलयना. Speaker sir, at the same time, I would like to compliment this government. I would like to compliment the Chief Minister and the Governor for setting up the Staff Selection Commission. This was the need of the hour. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन हे काम बरें केलेलें आसा. GI tag for 5 new agricultural items for Goa. हे काम बरें केलेलें आसा. Linking technical education to skill development. आणि एक linkage with corporates and industries. It is a good beginning. माननीय राज्यपालान जेन्ना SIR-ची एक्टिविटीची आणि SIR-चेर हिंगा एक्सरसाइज झालेली आसा, म्हाका दिसता ही SIR is not an intensive revision. This seems to be a targeted and selective removal. लोकांक अपेक्षा आसा की हे फॅक्टर जे ease of franchise, even if it means, I repeat, even if it means one or few eligibles are not on the rolls. आज जेन्ना ease of living and ease of doing businessaचे honorable governor उलयता, I don't see any improvement. There seems to be a decline. माननीय राज्यपाल जी जेन्ना उलयलो म्हजे घर स्किमाचेर, आता स्पीकर सर पयलेच दिसा तुवें सर्क्युलर काडलो सब ज्युडिस मॅटर हिंगा डिसायड करपाक ना म्हणून. आता म्हजे घर स्किमाचें उलोवपाचें न्हू, हेजो प्रश्न निर्माण जाता. पूण मुखेलमंत्री उलयता, गोंयभर उलयता, म्हजे घर स्कीम आय विल से इज सब ज्युडिस. सब ज्युडिस. स्पीकर सर, आज गोंयची आमची आयडेंटिटी आणि गोंय जे आशिल्ले जेन्ना अस्मितायेचो दीस आशिल्लो, आणि गोवा इज जस्ट नॉट सेंट. गोंय फक्त रेवन्यू. गोवा इज नॉट अ वीकेंड. गोंय फक्त एक वीकेंड न्हू. गोंय is a soil that speaks in Konkani. गोंयची माती कोंकणी उलयता. Anik and sings of fisherfolk and other communities. आणि नुस्तेकार, शेतकार, हेर समाजाचे कांतारां गायता. In Goa, history is stitched. It is not erased. गोयचो इतिहास वेणला, शिवला, पुसलो ना. आणि गोंय इज रेजिस्टन्स. गोंय आणि गोंयकार प्रतिकार करतले. द क्वेश्चन इज, प्रश्न असो आसा स्पीकर सर, हाऊ टू बिलोंग विदाउट बीइंग कंज्युम्ड. हाऊ टू चेंज. बदलप कशें without forgetting a name, आपले नाव, आपली अस्मिताय, आपली ओळख राखून. स्पीकर सर, जे फेलियर आज हांव उलयलेलें आसा, हे फेलियर टुडे has put Goa backwards socially, culturally, environmentally. 16 जानेवारी फाल्याचो दीस is a very special place in the state of Goa, in the history of Goa. 19 डिसेंबराक आमी लिबरेशन डे
सेलिब्रेट करता. 16 जानेवारी is the second liberation. Opinion poll जेन्ना जालो हिस्टॉरिक आख्खे देशांत ना काँग्रेस पक्षान दिलो गोंयची अस्मिताय सांबाळपाक. जनमत कॉल gave us an identity आणि 5 मिनिटं घ्या आधी. मातशें रेप कर. आनीक आमची अस्मिताय is a reminder, Speaker sir, to protect our language, our culture and our Paryavaran, and it is the duty of this government. Speaker sir, मुखेलमंत्री सदांच पंडित जवाहरलाल नेहरूचे उलयता आनी जेन्ना उलयता he denigrates this great statesman revered all over the world with the salt of his saffron pride. Speaker sir, हांव देवा लागीं मागता मुखेलमंत्रीक courage दिची and show him the path and the recognition and the contribution of Pandit Nehru and the Congress to Goa. Some people here, Speaker sir, काँग्रेसा हुसता थोड्यांनी कालसांवां भितर घालता ते पासून आज ह्या मनशाक काँग्रेसाचेर उलोवपाक अधिकार ना. स्पीकर सर, Mr. Chief Minister, it was Pandit Nehru who stood firm despite conflicting voices within the party that Goa is special, Goa should be given an opinion poll. तोच अर्थ कितें जाला तर स्पीकर सर, 1967 चे गोंय आमी तुका एक पत्र बरयल्लें यानी की हे प्रायव्हेट मेंबर्स रेझोल्युशन जेन्ना घातलेलें की मडगांवां सेलिब्रेशन करपाक जाय म्हणून फाल्यांचो दीस. बट स्पीकर सर, लेट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, 1967 गोवा वॉज अ लँड ऑफ रिवर्स, वॉज अ लँड ऑफ हिल्स, वॉज अ लँड ऑफ माउंटन्स. आज rivers are polluted, dongoran उरले flattened and mountains are destroyed. Goa was a land of social harmony. Aaj there seems to be seeds and saplings of communal hatred. गोंयचे भाट, राना, दोंगर हे सगळे लोकलाकडे आसताले. आज लोकलाकडे बारा नाय. गोंयांत क्लीन आणि ग्रीन आशिल्ले आज पोल्युटेड आणि कॉन्क्रीट जंगल. गोंय 1967 एक हॅप्पी गोंयकार आशिल्लो, बट टुडे गोंयकार इज ऑन द बॉयल. स्पेसिफिकली मुखेलमंत्रीक 2-3 वस्तू हांव रिमाइंड करपाक सोदता. वन इज द टॅक्सी पॉलिसी. आज प्रश्न आशिल्लो वानी मंत्रीन दुसऱ्या सेशनाक घातलेलो आसा. हे ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर गायडलाइन आणि टॅक्सी भावांक जेन्ना सगळे आमी एकठांय जाल्ले एक उतर दिलेलें हेजी पॉलिसी हाडटलो म्हणून आनी एग्रिगेटर तेमी मानलेले की स्क्रॅप करपाक जाय म्हणून. हेझर्डस वेस्ट आनी कुंकोडचें पर्यावरण देव हाती मातशें राख. थोड्याचो दोळो थिंगा पोल्युशन आनी वाडपाक आसा. संजीवनी शुगर फॅक्टरी हेजेरूय मातशें लक्ष घाल. स्पीकर सर, at the end, and the honorable governors जेन्ना address, I would say that it is more like a ritualistic address. I have no hesitation to appreciate this address as a ceremonial address. Speaker sir, जेन्ना गव्हर्नर मान्य राज्यपाल डेव्हलपमेंटाचे उलयलो, पूण हे डेव्हलपमेंट कोणाक? मेगा प्रोजेक्ट, दोंगर कापप, लँड यूज चेंज करप, हे गोंयकारा पासत जाता काय कितें? थोडेशे गोंयकार दिसता. हे हांव म्हणिना, म्हाका जीत आरोलकर म्हणटा. स्पीकर सर, गोंयचे विलेजीस आर अंडर प्रेशर. इट्स इकॉलॉजी, 2 मिनटान खबर करता, इट्स इकॉलॉजी इज अंडर थ्रेट and our identity is diluted. And the Honorable Governor has failed to address
on this particular issue, addressing Goa's land, culture and environment. Speaker sir, या हाऊसा भायर सगळे दुसरी भाषा उलयता. The governor either denies or remains silent in the house. Speaker sir, reality कितें? Reality today is that Goa is bleeding. आणि राज्यपालाचो address is a script of self-praise, not an honest report to the people. And e choreography of this document is political. It glorifies the government. Speaker sir, reality padya, it hides. Speaker sir, Goa today is at the mercy of God. चलता म्हणून चलता. आणि अशें दिसता ह्या दोंगरावयली झाडां फक्त देव शिकता. स्पीकर सर, with this we hope and God's grace. स्पीकर सर, म्हाका दिसता these are my final observations. आनीक माननीय मुखेलमंत्रीक हांव म्हणपाक सोदता की खास करून जे पर्यावरणाचे म्हाका दिसता तुजें कर्तव्य जाता राखपाक. आमचे पर्यावरण तुवें राखचें. आणि जे लोकांचे डिमांड आहे खास करून इनफ इज इनफ म्हणून तुका जो प्रस्ताव दिलेलो आसा हेजेरूय तुवें उलोवचें. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी जाप दिवची. स्पीकर सर, मानादीक राज्यपाल हांच्या अभिभाशणाचेर उलोवपा खातीर हांव उबो रावला. विरोधी पक्षनेते हांच्यांनी तब्बल 1.5 वरांचें आपलें भाशण ह्या अभिभाशणाचेर तांच्यांनी केलें. विरोधकांतले बाकीचे सगळे आमदार हे उलयले. सदोदीत सरकाराचे रिफ्लेक्शन्स 1 वर्सा भितर जे काम सरकारात केलां बरें आसतलें किंवा काही गजाली चुकल्या आसतल्यो त्यो हायलायट करप आनी आपल्या भाशणांतल्यान सातत्यात म्हाका दिसता तांच्यांनी त्यो मेन्शनूय केल्या. खंयसरूच म्हणजे एखादी चुकी जरी आसत जाल्यारूय ती तेंच्यांनी हायलायट केल्या किंवा दाखोवन दिवप आनी म्हाका दिसता त्याच धर्तीचेर तांच्यांनी तेजो उल्लेखूय केला. म्हणून हांव परत एकदा म्हणजे ऑनरेबल गव्हर्नर हांकां धन्यवाद दिता की तांच्यांनी पुराय डिटेलान हें भाशण तांच्यांनी हांगासर पळयलें. स्पीकर सर, बऱ्याच जाणांक फक्त नेगेटीव गजाली सातत्यात दिसता. सरकारात केल्लो विकास आमी पळयता की गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां पुराय जाली. गोंयच्या इतिहासांत जर पळयत जाल्यार फाटल्या 5 ते 7 वर्सांच्या भितर केल्लो विकास हो फाटल्या 50 वर्सांक जावनाशिल्लो. तो विकास आमकां आतां पळोवपाक मेळटा. नो डावट काही सायड इफेक्ट्स आसतले. हांव म्हणटा विकासाच्या बरोबर काही गजाली ह्यो सायड इफेक्ट्स म्हणूनय बी ह्या स्टेटींत आयल्या त्यो हांव मान्य करता. हांव ना म्हणना. कारण जसो डेव्हलपमेंट येता स्टेट ही हायेस्ट पर कॅपिटा इन्कम ह्या स्टेटीची आसा आनी त्याच बरोबर त्याच हातूंतल्यान काही गजाली ह्यो आयल्या हांगासर. आमकां एक कंट्रोलान विकास करपाक जाय जाका सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. आनी हो सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट करपा खातीर जायतीं पावलां म्हज्या सरकारात उचलल्या आनी जायत्यो गजाली म्हज्या सरकारान सातत्यात केल्या. स्पीकर सर, आमी पळयता की पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत आनी वाळपय पासून वास्को पर्यंत चौफार गोंयचो विकास करता आसतना ह्या गोंयच्या विकासांत जायत्यो गजाली हांव आत्तां रिपीट करचो ना म्हणून हांवें म्हटलां ह्या वर्सभराच्या भितर केल्ल्यो नवीन गजाली हाजेरूच हायलायट करतालो. आनी म्हाजें भाशण संक्षिप्त रित्या जे खूब कमी शब्दांनी तांच्या मुखार दवरलो. कारण विरोधी पक्षनेतो इतको वेळ उलयला म्हणजे तेच्या पेक्षा डब्बल वेळान हांवें उलोवंक जाय हाची म्हाका गरज ना. कारण म्हाज्या प्रत्येक वेळीच्या भाशणांतल्यान हांवें म्हाज्यो वेगवेगळ्यो गजाली हांव एक्सप्रेस करीत आसता. आनी ह्या भाशणांतल्यान म्हाका दाखोवपाची गरज ना. म्हज्या कृतींतल्यान हांवें ऑलरेडी गोंयकारांक दाखोवन दिला की फाटल्या वर्सभराच्या टेन्युअरांतल्यान गोंया खातीर आमी कितें कितें बऱ्यो गजाली केल्या आनी समेस्त गोंयकारांनी त्यो एप्रिशिएटूय केल्या. आमी जेन्ना म्हणटा की ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटा खातीर आसूनी किंवा ओवरऑल ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटा खातीर आसूनी पण गोंयच्या राज्या खातीर केल्ल्यो विकासाच्यो गजाली ह्यो लोकांच्या मुखार आसा. आनी प्रत्येक फावटी मागीर पब्लीक आसतले, प्रेसवाले आसतले किंवा विरोधकांतले काही आमदार आसतले हांच्यांनी बी ह्यो प्रत्येक फावटी ह्यो पळयल्या आनी आमकां करुणी दाखयल्या. म्हणून स्पीकर सर, हांव सदोदीत हें म्हणटा आसतना
नवीन डिस्ट्रिक्ट विच इज इन कुशावती डिस्ट्रिक्ट. बऱ्याच जणांचे म्हणणे आहे की नवीन डिस्ट्रिक्ट कित्याक आणि त्याची घाई कित्याक, कारण नवीन डिस्ट्रिक्ट कुशावती डिस्ट्रिक्ट जे कुशावती नदीचे नाव दिल्या उपरांत एक पॉझिटिव्हिटी पुराय दक्षिण गोंयांतल्या लोकांच्या मदीं गेली आणि सातत्यात आमकां खबर आसा की केंद्र सरकार आसूं किंवा बाकीच्या राज्यांनी जेन्ना ॲडमिनिस्ट्रेशन लोकां पर्यंत पावपाक जाय आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्या नवीन डिस्ट्रिक्टाची गरज आसा. आनी ऑलवेज आमी जे म्हणटा की डिसेंट्रलायझेशन करप म्हणजे केंद्रीत आसलेल्या जाग्या कडल्यान लोकां पर्यंत पावपा खातीर आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करपा खातीर म्हजें सरकार हें सदोदीत काम करता. म्हणून तर अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तिनूय तत्वाचेर फुडें व्हरपा खातीर आमी कुशावती नांवाचो नवीन डिस्ट्रिक्ट सांगे, केपें, काणकोण आनी धारबांदोडा ह्या 4 तालुका खातीर केलो. तुम्ही खरे म्हणजे विटनेस आसात, कारण धारबांदोडो हो 12वो तालुको केल्या उपरांत ताजें नवीन ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस हें म्हज्याच टेन्युअरान आमी दोगांनी थंय वचून त्या डिस्ट्रिक्ट तालुक्याचें ऑफिस हें इनॉग्रेट केल्लें. ती प्रशस्त बिल्डींग बांदल्या उपरांत तुमच्या धारबांदोडा तालुक्यांतले लोक हे तांच्यांनी खऱ्या अर्थात पयले फावटी की तालुकाचें ऑफिस कशें आसता आनी त्या तालुक्यांतल्या ऑफिसांतलें ॲडमिनिस्ट्रेशन कशा पद्दतीन इजी जाता हें तेंच्यांनी पळयलां. त्या खातीर एकदां शहरान रावपी लोक हे अनुभवूंक शकना. म्हटल्यार आमच्या साकोड्ड्या आसतले ते बारीक बारीक गांवांनी रावपी प्रतापनगर आसतले ह्या गांवांनी रावपी लोकांक जेन्ना तालुक्याचें ऑफिस लागीं जालें तेंच्या बारीक बारीक गजाली खातीर तालुक्यांतल्या ऑफिसान वचून मामलेदार, जॉयंट मामलेदार हांकां मेळून तांची कामां करून घेवपाक इजी जातलें. त्याच धर्तीचेर आमी कुशावती डिस्ट्रिक्ट ही फॉर्म केली आनी ह्या 4य तालुक्यांतल्या लोकां खातीर ताजो खूब आनी बऱ्या पद्दतीन ताका एस्पिरंट डिस्ट्रिक्ट म्हणून केंद्रांतलो निधी बी खूब मोठ्या प्रमाणांत हाडपाक शकतले. स्पीकर सर, आमच्या दोनूय तालुक्यांतले तशें पळोवंक वचत जाल्यार एसटीची पर्सेंटेज कंपॅरिजन कमी आशिल्ली, बट कुशावती डिस्ट्रिक्टांत एसटीची पर्सेंटेज ही मोर दॅन 26% आसलेल्या कारणान स्पेशली ताज्याय खातीर वेगळ्यो येवजण्यो म्हणजे आमी पळयता की एसटी पर्सेंटेज चड आसलेल्या तालुक्यांत वो म्हज्या एसटी भावाकूय बी ताजो खूब मोठ्या प्रमाणांत फायदो जावंक शकता. आमी केंद्रा कडेन डिमांडूय केला की ह्या पुराय डिस्ट्रिक्टाचे ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसीस आनी बाकीची सगळी ऑफिसीस ही उबी जावपा खातीर आमकां ताजोय फायदो जातलो. डिस्ट्रिक्ट म्हटल्या उपरांत एक पॅरामिटर्स हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयला आनी सातत्यात ते पयले प्रधानमंत्री आसतले जे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन डायरेक्टली दिल्लींतल्यान डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन उलयता आनी कलेक्टराक तेंच्यांनी पॅरामिटर्स ठरयला. डिस्ट्रिक्ट म्हटल्या उपरांत थंय कितें कितें त्या डिस्ट्रिक्टात येवपाक जाय त्या पॅरामिटराच्या अनुसार त्या डिस्ट्रिक्टाची उदरगत जावपाक जाय. म्हणून म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता कुशावती डिस्ट्रिक्ट इट वील बी द एस्पिरंट डिस्ट्रिक्ट जरी जाली आसली तरी वन ऑफ द मोस्ट डेव्हलप्ड डिस्ट्रिक्ट जातली. आमी जे म्हणटा की विच इज अ रीच हेरिटेज, रीच कल्चर ह्या डिस्ट्रिक्टात आसा आनी हे डिस्ट्रिक्ट ही आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिजमा खातीरूय बी फ्लरीश जातली हेजी आमकां खात्री आसा. आनी ताका लागून हांगासल्या लोकांची उदरगत ही उदरगत खूब मोठ्या प्रमाणात जातली. स्पीकर सर, शेवटी आमी सगळे जाण काम करता हे लोकां खातीर काम करता आनी म्हणून तर ह्यो सगळ्यो सर्विसीस लोकांक दिवच्यो म्हणून आमचे सातत्यात प्रयत्न आसता. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचो विकसीत भारत 2047 हो व्हिजन डॉक्युमेंट तेंच्यांनी तयार केला आनी हो व्हिजन डॉक्युमेंट फुडें व्हरता आसतना आमी ऑन द सेम तत्वाचेर विकसीत गोवा 2037 हो व्हिजन डॉक्युमेंट आमी तयार केला. हे तयार करता आसतना आमी जे पॅरामिटर्स ठरयल्या आमी म्हणटा की ओवरऑल डेव्हलपमेंट स्ट्रेटेजी कशी जावची, इट इज एन एग्रो बेस्ड जावची, इट इज एन जॉब ओरिएंटेड आसची, अशा पद्दतीन जे 4-5 पॅरामिटर्स ठरयल्या तातूंतल्यान ओवरऑल डेव्हलपमेंट करपा खातीर सातत्यात स्टेटीचो प्रयत्न आसता आनी केंद्राच्या सहकार्यात म्हाका दिसता की आमी विकसीत गोवा 2037 10 वर्सां पयलीं केंद्राच्या पयलीं विकसीत जावपाक शकता. ह्या खात्रीनिशी इतक्याकूच सांगता की ऑनरेबल पीएम फ्लॅगशीप प्रोग्राम हर घर नल से जल से लेके हर घर इन्शुरन्स तक हे जे वेगवेगळे प्रोग्राम्स आसा हातूंतल्या 100% प्रोग्रामा भितरले ऑलमोस्ट मोर दॅन 80% प्रोग्राम वी हॅव अचिव्ड 100% आनी ते सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. आमी मोदीजींचो जो आत्मनिर्भर भारत हो कार्यक्रम स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून राबयता आसतना केंद्रांतल्यो योजना आसुनी किंवा 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम आसुनी सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमचे स्वयंपूर्ण मित्र तालुका नोडल ऑफिसर्स हांच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन काम केलें म्हणून आमी हे सगळ्यांच्या पर्यंत पावोवपाक शकले आनी ताकाच लागून
म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय हे अचीव करपा खातीर आमी म्हाका दिसता ह्या सगळ्या पॅरामिटरांतल्यान एक स्टेप फुडें वता आसतना विकसीत गोवा आणि सगळ्या बाबतीत हांव जशें म्हणटा रिन्युएबल नॉट डावट एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर पिसिकल्चर हे तर आसतलेच बट इन्क्लुडींग म्हणजे आमी जाका म्हणटा की एडवान्स रिन्युएबल एनर्जी PM सूर्यघर योजना सारकिल्ली योजना सुद्दां हांगा इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें आसतले. स्पीकर सर की पयले फावटी आमी पळयता की स्टेट मॅप इन कोंकणी ह्या लँग्वेजींतल्यान केलो हांव त्या खातीर म्हणजे आमचे हो घडोवन हाडपी हेच्या खातीर ऑफिशियल लँग्वेज हांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता कारण कोंकणी लँग्वेज ही जगाच्या नकाशाचेर पावपा खातीर सातत्यान आमचो प्रयत्न आसा कारण एकमेव स्टेट जी कोंकणी लँग्वेजी खातीर वळखली वता आनी म्हणून तर पुराय कोस्टल बेल्टात महाराष्ट्र आसूनी कर्नाटक आसूनी केरळ आसूनी गोंया कडेन पळयता आसतना कोंकणी लँग्वेज राज्य म्हणून पळयता आनी तीच फुडें व्हरपाक आमी सातत्यान वेगवेगळ्या दृश्टीचे प्रयत्न हे सदोदीत करीत आसा. स्पीकर सर गोंय राज्य हे तशें आमी म्हणटा की टुरिजम स्टेट आसल्या कारणान इट इज वेल नोन फॉर द बीच आणि बीच असल्या कारणान नो डावट इट इज अ नायट लायफ आणि हाज्या खातीर ट्युरिस्ट हांगा खूब मोठ्या प्रमाणात पयलीं पासून येताले बट द स्पिरिच्युअल टुरिजम सुद्दां प्रमोट करचें ह्या हेतूंतल्यान आमी वेगवेगळे प्रयत्न आमचे टुरिजम मिनिस्टर हे सातत्यान करीत आसात. ताजोच एक भाग म्हणून पर्तगाळ जिवोत्तम मठ हांच्यांनी आपल्या 550 वर्साच्या निमित्तान 77 फूट प्रभू रामचंद्राची मूर्ती गोंया सारकिल्या राज्यांत जावप हे आमच्या खातीर प्राऊड मुवमेंट आसा स्पीकर सर आणि ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हाचे इनॉग्रेशन करपा खातीर हांगासर आयले खरोखरच ही एक अभिमानाची गजाल आसा. म्हणून तर आमी जे म्हणटा की गोंय हे तशें दक्षिण काशी म्हणूनय वळखले वतले की मिरामारच्या पणजेंतल्या कांपालाचेर प्रभू परशुरामाची मूर्ती आणि काणकोण हांगासर पर्तगाळ मठात प्रभू रामचंद्राची मूर्ती ही एके दृश्टीन गोंयाक स्पिरिच्युअलिटी वाटेंतल्यान व्हरत आसा आणि ताकाच लागून गोंयांतले टेम्पल टुरिजम नांवाचो कन्सेप्टूय बी हो सुरू जालो आणि टेम्पल टुरिजमांतल्या निमित्तान आज खूब मोठ्या प्रमाणात लोक वेगवेगळ्या टेम्पल टुरिजमा कडेन देवळां पळोवपा खातीर खास करून वचपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर आमच्या कडेन आशिल्ल्यो वेगवेगळी सेंट्रल गव्हर्मेंटची ऑर्गनायझेशन्स मागीर ती गोवा शिपयार्ड आसूनी ICAR आसूनी नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स कॉलेज आसूनी NCPOR आसूनी पोलार इन्स्टिट्यूट इट इज वन ऑफ द पोलार इन्स्टिट्यूट इन द कंट्री विच इज गोईंग फॉर द अंटार्क्टिका हाजेर वचपा खातीर आसतलें. हांवें फक्त उल्लेख इतक्याच खातीर केलो पयरूच गोवा शिपयार्डान समुद्र प्रताप ही जी पयली शीप विच इज फॉर द पोल्युशन कंट्रोल इन द डीप सी ही लॉन्च केली विच इज 105 किलोमीटर इज द ओनली शीप विच इज द पोल्युशन कंट्रोल शीप इन द कंट्री. राजनाथ देशाचे संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंगजी हांच्या हस्ते तेजे इनॉग्रेशन जालें. हांव स्वता थंयसर प्रेजेंट आशिल्लो विच इज ऑल्सो द प्राऊड मोमेंट फॉर द स्टेट की ह्या बोटीचे अनावरण गोंयांत मॅन्युफॅक्चर जाता जाका आमी मेक इन इंडिया मेड इन गोवा हो ज्या कन्सेप्टाच्या सकयल ती हांगासल्यान लॉन्च जाली ही गोंया खातीर एक महत्वाची अशी स्कीम आसा. स्पीकर सर आमच्या सरकारात ह्या वर्साक म्हजें घर नावाची योजना ही लॉन्च केली. ऑनरेबल होम मिनिस्टर हे स्वता ती योजना लॉन्च करपाक आयली. तुमकांय खबर आसा की 1961 स्वतंत्र जाल्या उपरांत आतां पर्यंत घरांचे वेगवेगळे विशय आसा हांव तितून डिटेलान वयचो ना पण पयले फावटी म्हज्या सरकारात फक्त ते सब ज्युडिशसा करून लोकांचे कन्फ्युजन करपाचे LOP प्रत्येक फावटी ह्या विशयाचेर मुद्दामून जाणून बुजून कारण लोक तेजो फायदो घेत हो तांकां भंय दिसता म्हणून ते मुद्दामून तेजेर उलयता. पण हांव गोंयकारांक आश्वस्त करता की 1972च्या पयलींची मूळ गोंयकाराची घरां ही 100% घरां कायदेशीर जातले हे हांव ठामपणे सांगता आनी हे आमकां कोणूच आडोवंक शकना हे हांव ठामपणे सांगता. आणि तेज्या उपरांत आमी म्हटलेलें की रेव्हेन्यू लँड इट इज अन गव्हर्मेंट लँड मागीर ती आलवारा लँड आसतली ही गव्हर्मेंट लँड आसा तो रायट आमकां आसा स्पीकर सर. त्याच बरोबर कोमुदादी जागेन आसलेली घरां हांकांय बी म्हटलां आमी तुमचो रेव्हेन्यू कितें तो दिता आमी त्यांच्या कडल्यान पयशे घेवन आमी पे करता म्हणून तर कोमुदाद जागेंतली घरां आसतली पण ही घरां स्पीकर सर कायदेशीर करपाक जाय. एकदाचो हो प्रश्न मिटावो जावपाक जाय बट विरोधकांक ही कायदेशीर जाल्ली नाका आनी म्हणून तर प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या प्रश्नाचे ताका म्हणजे प्रश्न हांगासर उपस्थित करतात बट थंयसर केसी घातल्या पळय न्हू त्यो कोणी घातल्या ह्योय फायनलायज करपाक जाय. ताच्या फाटल्यान कोण आसा हें सोदून काडपाची गरज आसा. हांवें तर सांगल्या की नेमको तो मनीस सोदून ताच्या कडेन विचारात ताका केस घालपाकूय पयशे कोणी दिल्या ते म्हणजे कळटलें की गोंयकारांच्या हिताच्या विरोधात कोण आसा तो. म्हाजें तर म्हणणें सोदून
काडपाक जाय. ज्या 2 मनशांनी केसी घातल्या की म्हजें घर हे कायदेशीर जावचें न्ही म्हणून ते गोंयकारांक कळोनी की ताका पयशे कोण दिता ही केस घालपा खातीर, आनी हें कळप गरजेचें आसा. सरकारान जर इतको इंट्रस्ट घेवन हें बिल तयार केलां आनी सरकाराच्या इच्छेन जे आमी म्हणटा सरकाराची लँड आसतली किंवा तुमी प्रायवेट तुमच्या जागेत बांदलेलें घर हे जर कायदेशीर करपाक जाय, जे निदान त्या घरात सुशागात रावतलो आसत जाल्यार तेच्या खातीर म्हजें घर ही स्कीम आसा. म्हाका दिसता हे करपा खातीर आमच्या सरकारान जायत्यो स्टेप्स घेतल्या. नक्कीच म्हजें घर ही योजना आमी 26 डिसेंबर पर्यंत टप्प्याटप्प्यानी ही स्कीम लोकांची जाग्यार उडयतले. लोकांक जे आसा ते तांची घर हे कायदेशीर करून दिवपा खातीर सातत्यात आमी प्रयत्न करतले. स्पीकर सर, आमी म्हणटा की सरदार वल्लभभाई पटेलांची जयंती आसतली किंवा भगवान बिरसा मुंडा यांची जयंती आसतली. एक कालांतरान जर आमी पळयता आसत जाल्यार आमी पळयताले की पयलींच्या सरकारान एक थोड्याच जाणांक पोर्ट्रेट केल्ले. एक हांव नांवां म्हणना किंवा स्पेसिफीक लिडर हेच देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर तांच्यांनी काम केलें, इतक्याच जाणांक पोर्ट्रेट करून दवरलेले, तेच्या फुडें कोण वचत नाशिल्ले. आज आमी भगवान बिरसा मुंडांची जयंती मनयता, आज वीर बाल दिन मनयता की त्या निमित्तान इतिहास हो लोकांच्या मुखार पावता. त्या निमित्तान एक्झॅक्टली कितें जालें कळटा. म्हणून गोंयांतूय बी आमी वेगवेगळे मागीर जावं तो कुंकळीचो उठाव आसतलो किंवा पिंटोस बंड आसतलो किंवा आमच्या दिपाजी राणे हांच्यांनी केल्लो उठाव हो लोकां समोर हाडपाचें काम हे म्हज्या सरकारान केलें आनी अशाच पद्दतीचें काम हे सातत्यान आमचें सरकार करीत आसा. जिल्हा पंचायतीचे सदस्य जे निवडून आयले तांचें हांव अभिनंदन करता. गोंयच्या उदरगतीत तांचोय वांटो खूब म्हत्वाचो आसतलो. ताच्या खातीर त्यांच्या खातीर ट्रेनिंग आनी बाकीचे कार्यक्रम हे ऑलरेडी सुरू आसा. म्हाका खात्री आसा की त्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन हे हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात चलतले. स्पीकर सर, स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन ताजेरूय आतां उलोवप जालें, हांव तेजेर चड उलोवचो ना. बट पयले फावटी 2004च्या उपरांत हे इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन म्हत्वाचें इतक्याच खातीर आसलें. वन पर्सन वन वोट हें जावप गरजेचें आसलें. एका मनशाक एकूच वोट आसपाक जाय. तो 4 कडेन वोटींग करून उपयोग ना, कारण हें गरजेचें आशिल्लें. त्याच बरोबर तेजी एक्सपायर जाल्ले मनीस डिलिशन जावप हेजी गरजेचें आशिल्लें. म्हणून एक मनशा खातीर एक वोट हे जेन्ना जातलें पळय न्हू तेन्ना फेर इलेक्शनां जातलीं. ना जाल्यार जाला कितें, एकूच मनीस वचून 4 कडेन वोट करता आनी तो वेगवेगळे कडेन तेजे आपल्याक जाय ते बेनिफीट घेता, हे जावन उपयोग ना. म्हणून हांव सेंट्रल इलेक्शन कमिशन हांचेंय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. स्पीकर सर, आमी जरी म्हटलें की काही कार्यक्रमा कडेन थोडे जाण इव्हेंट म्हणून पळयता, पण इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवला कडेन पळयता आसतना आमी इव्हेंट म्हणून पळयना. जो कार्यक्रम जी आमची भावना आसा किंवा आमचें कर्तव्य आसा, म्हणून तर सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हो काम एक पॅशन म्हणून करता आनी पुराय देशभरांतले आनी विदेशांतले लोक हाजेर फक्त आमी तो इव्हेंट करिना, तर ताचेर डिस्कशन जाता, पॉलिसी ठरता, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक रिकमेंडेशन करता, आमी स्वता ते इम्प्लिमेंट करता. वेगवेगळे लोक जे पर्सन विथ डिजाबिलिटीज आसात ते हांगासर येता. आमच्या सरकारान एक वेगळे डिपार्टमेंटूय केले आनी म्हणून इतक्या बऱ्या पद्दतीचो कार्यक्रम इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवलचो हांगासर केलो. स्पीकर सर, पयले फावटी की आमी म्हणटा की श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाई 101 मनशाची ही महिला जिका म्हाज्या सरकारान रिकॉग्नायज केली. स्पीकर सर, म्हाका खास भोगता की तिच्या 100व्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांवूच गेल्लो आनी तिची पुराय स्टोरी एक आमच्या विशिष्ट पेपरांनी छापून हाडली. छापून हाडल्या उपरांत परत एकदां ते रिवायव जाल्या उपरांत तिका आज पद्मश्री आमच्या सरकारान दिलो, पद्म अवॉर्ड आमच्या सरकारान दिलो. ही एक गोंयकारा खातीरय बी इम्पॉर्टंट गजाल आसा किंवा गोंय फ्रिडम स्ट्रगल मुवमेंटात तिणी घेतलेलें पार्टिसिपेशन केल्लें हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. स्पीकर सर, गोमंत भूषण अवॉर्ड आमी आमच्या सरकाराच्या वतीन दिता. गोंयचो कलाकार, गोंयचो आवाज म्हणटा तसो आमचो अजित बाब कडकडे, श्री अजित कुमार कडकडे दिवचलेचे रहिवासी, जेंच्यांनी गोंयांतल्यान वचून पुराय भारतभर आनी जगभर आपल्या आवाजाच्या निमित्तान गोंय लोकांच्या पर्यंत पावयलें, हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. गोमंत भूषण अवॉर्ड आमी फाटले फावटी तांकां दिलो, ही गोंया खातीर एक म्हत्वाची गजाल आशिल्ली. स्पीकर सर, जायते इव्हेंटूय अशेंय जाता की एकदां बऱ्याच जाणांक म्हाका दिसता थंयसर न गेल्ल्या कारणान तो इव्हेंट कितें होय कळना. त्या इव्हेंटाचेर आमी सरकाराचो पयसो एकूय स्पेंड करिना. इन जॉयंट कोलॅबोरेशन करता तो इव्हेंट म्हणजे सेरेंडिपिटी इव्हेंट. एशियांतलो हो इव्हेंट आसा. ज्या सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवल हाज्या खातीर 46 कंट्रींतले कलाकार ह्या सेरेंडिपिटी फेस्टिवलांत हांगासर आयले आनी आय सरप्रायज स्पीकर सर, जे दर फावटी हो इव्हेंट हो आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात जाता, ताका खूब मोठो इम्पॉर्टन्स आनी लोक चडांत चड मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागला. वी आर जस्ट म्हणजे पार्टनरींग फॉर द व्हेन्यू
व्हेन्यू पार्टनर म्हणून गोंय सरकार गोंयच्या एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा हाज्या खातीर काम करता. स्पीकर सर, दर वर्सा इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हे गोंयचें नांव आनीकूय बी व्हड करता इंटरनॅशनल लेवलाचेर खूब मोठ्या प्रमाणात काम करता. स्पीकर सर, हांव केंद्र सरकाराचें अभिनंदन करतलो फॉर द नेक्स्ट GST रेजीम आनी इट इज एन फाटल्या वर्साच्या बजेटांत तांच्यांनी ज्या पद्दतीचे आमकां रिफॉर्म्स इन द इन्कम स्लॅब हाडले हाज्याय खातीर आनी खरोखरूच एक सामान्य मनशाक रिलीफ दिवपाचें काम फाटल्या बजेटाच्या वेळा ह्या वेळा आमी अपेक्षा तशाच पद्दतीच्यो दवरता विच इज द ईज ऑफ लिव्हिंग आनी ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे फाटले फावटी आमकां दिसून येयलां. स्पीकर सर, आमी पळयता की आमचें सरकार हे अशा पद्दतीचे वेगवेगळे डिसिजन्स वेगवेगळे रिफॉर्म्स टायम टू टायम घेता. स्पीकर सर, आमच्या होम डिपार्टमेंटाचेर टिका खूब जाण करता बट बरें काम करता तेची फाटूय केन्ना तरी थोपटपाक जाय. म्हणून तर बिचोले पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा कालंगूट पुलीस स्टेशन आसतलें एका नॅशनल लेवलाचे अवॉर्ड मेळ्ळो हें तितकेंच आमच्या खातीर म्हत्वाची गजाल आसा. कारण फिल्डान जे काम करतात तांची केन्ना तरी फाटूय बी थोपटपाक जाय. हांव तांचेय बी कॉंग्रेच्युलेशन्स करता तांकां ह्या अवॉर्डा खातीर ऑनरेबल गव्हर्नर हांच्यांनी तांकां शाबासकी दिल्ली आसा. स्पीकर सर, म्हजें सरकार सातत्यान आमी पळयता की ट्रान्सफरन्सीच्यो गजाली सगळे जाण उलयता बट ज्या भायर सांगता आसतना सगळे जाण सांगता बरें जालें म्हणटा गोवा स्टाफ सिलेक्शन जालें तें बट हांगासर एकट्यानूय बी म्हणजे उलयता आसतना हांवें पळोवंक ना विरोधकांनी. कारण आज पयले फावटी गोंयचो तरणाटो हो पयर म्हजे कडल्यान 93 कॉंग्रॅच्युलेट केलें तुका स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची कॉंग्रॅच्युलेट केला. तेन्ना तूं आयकिल्लें ना, तूं भितर आहलो. पयले फावटी इट इज CBT बेसिसचेर कॉम्प्युटर बेस्ड एग्जाम दोनूय तांच्यांनी तांकां तांचे मार्क्स तांकां पयलीं कळ्ळ्या दुसऱ्यांक कळच्या पयलीं आपल्याक मार्क्स कितले पडले ते आनी इट इज अ फेर हातूंतल्यान ट्रान्सपरन्सी प्रोसेसांतल्यान तेंच्यांनी लेटरां घेतली. तो म्हणटा उदळ कोण म्हणजे आनी एकटो सांगलो बिणावलेक वांटून दिया म्हणून. हांगा वांटून दिवपाचें ना, हांगासर वांटून दिवपाचो प्रकारूच ना. कोणाचे ट्रान्सपरन्सी कोण मार्क्स घेतलो तो भुरगो जातलो. हांगासर कोण कोणाक आडोवंक येवंक ना. त्या खातीर टॅलंटेड कोण आसतलो ताका मार्क्स पडटले. हांव पळयतालो स्पीकर सर म्हणजे काणकोण सांगे केपें इवन दो पेडण्या ह्या भागांतले भुरगे आनी इवन दो की रिजर्व कॅटेगरीतले भुरगे जनरल कॅटेगरीतूय बी भुरगे सिलेक्ट जाल्ले आसा कारण तेच्यांनी टॉप केल्लें आसा. अशा पद्दतीची ट्रान्सपरन्सी हांवें लेटर दिता आसतना भुरग्याक पळयल्या उपरांत तांच्यो भावना कळटाल्यो की हय की CMान हें स्टाफ सिलेक्शन सुरू केल्या उपरांत आमच्या सारकिल्यांक ट्रान्सपरंट पद्दतीन ह्या पद्दतीन जॉब मेळपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, ताज्या खातीर ही बजबजपुरी जी आशिल्ली बरेचशे फावटी एका धरलो तेका भितर उडयलो ही आतां कायमची सोंपली. फक्त फाटले जे चालू आहा ते एकदांचें सोंपून वचूंक जाय म्हणजे ह्या सारकिले प्रकार परत आनी केन्ना जावचे ना अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर, आमी सातत्यान नवीन रिफॉर्म आमच्या सरकारांत जायते फावटी आमचे जावं ते होम डिपार्टमेंट जावं ते फायर डिपार्टमेंट हातूंतल्यान नवीन रिफॉर्म्स आनी तांच्या खातीर लागपी वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर्स म्हणजे गाडयो आसतल्यो बाकीच्यो सातत्यान आमी हाडीत आसा. स्पीकर सर, गोवा रोड सेफ्टी पॉलिसी 2025 ही आमी इम्प्लिमेंट करपाक घेतल्या. हातूंतल्यान बरेचशे हांव पळयता की हांव खंतय व्यक्त करता की गोंयांत एक्सिडंट खूब मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागल्या आनी एक्सिडंटाची कारण वेगवेगळी कारणां आहा. स्पीकर सर, आमी अशें म्हणूंक शकना की कितलेय जरी पुलीस आमी ट्राफीक पुलीस रस्त्याचेर दवरले जाल्यार आमी सगळे एक्सिडंट कंट्रोल करूंक शकतले ना. इट इज नॉट पॉसिबल. हांवें पयर वयतानाचीच गजाल सांगली. तामिळनाडू पासींग गाडी येता कितें आनी त्या दोग जाण ती धाकटी स्कूटर वयता आनी ती एक स्विफ्ट गाडी येता तांचेर ठोकता कितें आनी ताची जे स्पीड आनी तो सोरो गाडयेन कितल्या जाणांक आनी खंय खंय कोणाक आडयतले. तरी सुद्दां नायट पेट्रोलिंग बाकीचे सगळे पुलीस हे टायम टू टायम म्हणजे लोक आडयले आनी विचारले जाल्यार परत म्हणजे प्रत्येक गाडी आडयता ही कंप्लेन आसता. पण म्हाका दिसता शिस्त ही खूब म्हत्वाची आसा. त्या खातीर ट्राफीक सिग्नल्स आनी बाकीचे सगळे फॉलो जर केले हांगासर येवपी लोकांनी जाल्यार तेजेर मोठ्या प्रमाणात कंट्रोल येतलो. बट रोड सेफ्टी पॉलिसीच्या अंतर्गत म्हणजे ब्लॅक स्पॉट फायंड आउट करप आनी त्या ब्लॅक स्पॉटाचेर एक्ट करप PWD डिपार्टमेंट, होम डिपार्टमेंट आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट ही तिनूय डिपार्टमेंटां मेळून हे वेगळें काम सातत्यात करपाक लागलेलें आसा. स्पीकर सर, आमी गोवा स्टेट कॉम्पेन्सेशन स्कीम ही आमचे गोंयकार जे एक्सिडेंटान वता त्या भावांक मदत करपाचें काम आमी ऑलरेडी चालूच दवरलेलें आसा. स्पीकर सर, गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाच्या अंतर्गत हांव खरोखरूच आमच्या महिला भगिनींचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमी इमॅजिनूय करूंक नासलें इतकें बऱ्या पद्दतीचें काम तांच्यांनी खरोखरूच केलां आनी जवळपास एक 48,000 सुमार महिला जवळपास 3,200 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी म्हणजे 380 crores ऑफ रुपीजचे म्हणजे लोन तांकां बँकांनी दिला. इट इज इम्पॉसिबल आशिल्लें. हें फक्त पॉसिबल जालें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन जी तेंची रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाच्या अंतर्गत जो प्रोग्राम दिलो
ताकाच लागून पॉसिबल जालें, नाजाल्यार ह्या महिलांक इतक्या मोठ्या प्रमाणात लोन हे केन्नाच मेळचें नाशिल्लें. तांच्यांनी सुरू केल्लो स्टार्टअप आनी विलेज एंटरप्रिनर्स प्रोग्राम SVP हो जर तुमी पळयशात जाल्यार एका पेक्षा एक बरो कार्यक्रम ती करपाक लागलेल्या. एप्रिशिएट करता. तांच्या खातीर लागपी रिक्षा आसतली, तांच्या खातीर लागपी मार्केटिंग प्लॅन आसतले, तांच्या खातीर लागपी ऑफिसीस आसतली. म्हज्या सरकारात जाय त्या प्रत्येक तालुक्यात ज्या ज्या जाग्यार अवेलेबल जाता तांकां सेपरेट ऑफिसीस दिवपाक सुरवात केल्या. आयदर शाळा किंवा गव्हर्मेंट बिल्डींग ह्यो दिवपाक सुरवात केल्या. तांकां मार्केट करपा खातीर आमी रिक्षा घेवन 12 तालुक्यांनी एक एक रिक्षा ऑलरेडी दिल्या. म्हणजे ती जी मॅन्युफॅक्चर करतात ताका एक मार्केट मेळोवन दिवचो, हाज्या खातीर म्हाजें सरकार रुरल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट हे सातत्यात काम करीत आसा. स्पीकर सर, हातूंतल्यानूच आमी म्हणटा की लखपती दिदी सारकिल्लें स्वप्न पळोवपी म्हणजे एखादी महिला भगिनीक एक आपल्याक 1 लाख रुपया प्रॉफिट जालो हें सांगपी प्राउडली आज 4,500 महिला गोंयांत आसात. हय, म्हाका ह्या कार्यक्रमांतल्यान 1 लाख रुपया म्हाका प्रॉफिट जाला. आमचो टार्गेट आसा की 17,000 लखपती दिदी ज्यो आसा ह्यो तयार करपाच्यो. ताच्या खातीर म्हजें सरकार काम करीत आसा. आमी ट्रेनिंग दिल्या द्रोण दिदी म्हणून, कारण आज महिला भगिनी ह्यो द्रोण चलोवपाक लागल्या आनी त्या निमित्तान वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज फाल्यां सकाळी शेताक सारें मारपाचें काय आसना, हे हातूंतल्यान जावपाक शकता. द्रोणाचो यूज हो वेगवेगळे कडेन जर म्हटलो जाल्यार एग्रीकल्चराच्या रुपांतल्यान हे करपाक शकता. हें काम आमच्या ह्या हेतूंतल्यान करपाक लागला. स्पीकर सर, हांव म्हणटा की आमी विकसीत भारताचे जी रामजी हे नवीन बिल जे केंद्र सरकारान इंट्रोड्यूस केला ताचें हांव अभिनंदन करता. ह्या निमित्तान 125 दिसाचो तांकां काम हे तितल्या वर्करांक हे नरेगाच्या अंडर आशिल्ले पयलीं 100 दिसाचे मेळटाले, आतां एश्युअर्ड 125 दिसाचें काम मेळटलें. म्हणजे आमी म्हणटा एखादी सिंगल वुमन आसतली किंवा एजीड पर्सन आसलो जाल्यार सुद्दां ताका तें मेळटलें. खास करून गोंय जो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो हो घेवपाक शकता. स्पीकर सर, गोवा ग्राम समृद्धी योजना आसतली हेका आमी बऱ्या पद्दतीन आमी इम्प्लिमेंट करपाक लागल्या. स्पीकर सर, म्हाका सांगता आसतना खूब उमेद भोगता की गोंय हे 100% लिटरेट स्टेट. स्वता सेक्रेटरी एड्युकेशन हांगासर येवन तांच्यांनी पुराय प्रोग्राम आमचो पळयलो आनी 100% साक्षर स्टेट म्हणून डिक्लेअर केली. ही आमच्या खातीर एक अभिमानाची गजाल आसा. स्पीकर सर, हे काम तुमचे एड्युकेशन डिपार्टमेंट हे खूब बऱ्या पद्दतीन करीत आसा. स्पीकर सर, न्यू एड्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंटेशन प्रत्येक फावटी हांव विरोधका कडल्यान आयकता तुमी घाई कित्याक करता काय म्हणून. अरे हय, घाई करिना जाल्यार हें काम जावचेंच ना. आमकां घाई करून पयलें येवपाचें ना, पण आमकां घाई करून तें इम्प्लिमेंटेशन जें आसा पळय न्ही हें खूब बऱ्या पद्दतीन करूं शकता हें दाखोवपाचें आसा. गोंय राज्य हें धाकटें राज्य आसा आनी तितून बरें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक शकता. आज पुराय देशात NEP इम्प्लिमेंटेशनान गोंय राज्य हे 1 नंबराचेर आसा, फ्रॉम द प्री प्रायमरी टू द हायर एड्युकेशन स्टडीज पर्यंत, आनी तें खूब बऱ्या पद्दतीन आमी इम्प्लिमेंटेशन करपाक लागला. म्हणून तर आमकां एप्रिसिएशन जें आसा हें सातत्यान HR मिनिस्ट्री कडल्यान हे सदोदीत मेळत आसा. स्पीकर सर, आमच्या वेगवेगळ्या टिचर्स आनी हांकां म्हणजे वेगवेगळे कडेन सातत्यात अवॉर्ड मेळत आसा आनी हें काम आमी जायते फावटी वेगवेगळे फावटी केलां. स्पीकर सर, डिजिटल इंडिया मिशनच्या अंतर्गत पयले फावटी IIT मद्रास हांच्या बरोबर भाशिनी मिशन सुरू करून कोंकणींतल्यान आमी गुगल आनी बाकीतले वर्ड्स हे सगळे करपाक सुरवात केल्या. इट इज ऑल्सो वन ऑफ द इनिशिएटिव्स आमी कोंकणी लँग्वेजी खातीर घेतल्या. गोंयांतलो भुरगो जर फुडें वयतलो आसत जो कोंकणींतल्यान उलयता, कोंकणींतल्यान बरयता, वाचता, ताका गुगलाचेर हाजेर सुद्दां कोंकणींतल्यान वचपा खातीर एक स्टेप फुडें वचूंक आमी हें काम आमच्या सरकारान सातत्यात केलां. स्पीकर सर, एडवान्स लेवलचे रिसर्च वर्कशॉप हे जावचे किंवा रिसर्च जावचो हाच्या खातीर रिसर्च लॅब आमच्या हायर एड्युकेशनांतल्यान आमच्या वेगवेगळ्या हायर कॉलेजींनी हेजो सुरवात केल्लो आसा. स्पीकर सर, शिक्षा उद्योग संगम जे आमी जाका म्हणटा की स्टुडंट्स आनी इंडस्ट्रीज कनेक्ट जावचो, एकी कडेन येवचो, हे प्रोग्राम्स ऑलरेडी आमी चालू केल्या. म्हणून तर आमच्या नॉट ओन्ली इन द ITI प्रोफेशनल कॉलेज आनी इवन दो इन द ग्रॅज्युएट कॉलेजींनी आतां आमी सुरवात केला. इंडस्ट्री कडेन टायअप आनी कनेक्ट करून दिल्या उपरांत तांचे 6 म्हयन्याची इंटर्नशिपचो कार्यक्रम जो आसा तो थंयसर सुरू जावपाक लागला आनी अशा पद्दतीचो हेजो हेल्प इन फ्युचर भुरग्यांक खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो. स्पीकर सर, PM उषा ह्या इनिशिएटिव्हच्या अंतर्गत 100 कोटी रुपया युनिव्हर्सिटीक फावो जाल्या. भितरले पयले 25 कोटी यूज करपी गोंयांतली पयली युनिव्हर्सिटी आसा. आयज पर्यंत अजून बाकीच्या खंयच्याच युनिव्हर्सिटीनी यूज करूंक ना. गोंयांतले इट इज वन ऑफ द बेस्ट. थंयसरले इन्फ्रास्ट्रक्चर जो फिजिकल आनी एप्लायड सायन्स आनी रिसर्च लॅब हो तेंच्यांनी ऑलरेडी उबो केल्लो आसा. तेची बिल्डींग ही पळोवण्या सारकेली आसा. स्पीकर सर, तेंच्यांनी आपलो इंटरनल लॅब सेटअप आनी इंटरनल वेगवेगळे इक्विपमेंट हे 25 कोटीच्या हातूंतल्यान म्हणजे गोवा सरकार ताका 25% गोवा सरकार दिता
पण ही PM उषाच्या अंतर्गत फर्स्ट फंड्स यूज करपी गोवा युनिव्हर्सिटी आसा म्हणून अशा पद्दतीचो बऱ्यांतलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर्स आमी दिवपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, आमी सातत्यात पळयता की ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन आणि स्कील बेस्ड ऑक्युपेशन हाजे डॉक्युमेंटेशन करपाक सुरवात केला. हांवें फाटल्या म्हज्या बजेटांत म्हटलेलें की आमचो मूळ गोंयकार जो ट्रेडिशनली काम करता, मागीर कुमार आसतलो तो, मागीर नुस्तेकार आसतलो, परत अशे वेगवेगळे स्किल्स ज्यो आसात ह्यो आतां आमी पळयता की जवळपास 15 ते 16 स्किल्स आसात. खाजेकार आसतलो, भजेकार आसतलो, अशे वेगवेगळे जाण तांकां रजिस्टर्ड करपाचें काम सुरवात केलां. येता त्या आमी बजेटांत तांकां इन्सेंटिव्हूय प्रोवायड करतले, तांकां गव्हर्मेंटा कडल्यान लायसन्सूय दितले. आनी ह्या निमित्तान आमी म्हणटा की गोंयांतलो जो ट्रेडिशनली काम करपी जो गोंयकार आशिल्लो पळय तो परत एकदां ताका ह्या सगळ्या कडेन तो वचपाक लागतलो. स्पीकर सर, आमच्या टेक्निकल एड्युकेशनाच्या मार्फत आमी इंडो जर्मन इनिशिएटिव्ह फॉर द टेक्निकल एड्युकेशन हे ऑलरेडी आमी सुरवात केल्ले आसा. स्पीकर सर, आमी सेंटर ऑफ एक्सिलन्स फॉर द डायकीन इंडिया एअर कंडिशन हांच्या खातीर आमच्या स्किल डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटात ऑलरेडी सुरवात केला. आमी ADII एंटरप्रिनरशिप डेव्हलपमेंट सेंटर म्हणजे जाका आमी म्हणटा की हँड होल्डिंग करपाची गरज आसा आनी त्याच्याच बरोबर फायनान्सिंग करपाची गरज आसा. गोंयांतलो जर कोणूय तरणाटो जाका आपल्याक स्वताचो बिझनेस सुरू करपाक जाय आसत जाल्यार तांच्यांनी आमच्या ADC इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन पणजे हांगासर त्यांनी कॉन्टॅक्ट करचो. थंयसर आमचे ADII सेंटर आमी घातला, जे सेंटर ताका बिझनेस कसो करचो, कितें करचो हाची 15 दिसाची ट्रेनिंग दिता आनी EDC ताज्या उपरांत ताका लोनूय दिता. जवळपास 959 यूथ तेंच्यांनी पयले फावटी येवन ट्रेनिंग घेतली आनी तेंचे आतां ट्रेनिंग कंप्लीट जाला. ताका इंडस्ट्रियलिस्ट वेगवेगळे आमचे जर आसात एंटरप्रिनर्स ते ताका हँड होल्डिंग करता, म्हणजे नवीन एंटरप्रिनर तयार करपाचें काम आमच्या EDCच्या मार्फत ADIच्या बरोबर आमी सुरवात केला. बरेचशे फावटी हे स्पीकर सर कोणाक दिसना किंवा आमी म्हणटा ह्यो ज्यो गजाली आसा त्यो एक्चुअली ह्युमन रिसोर्स आमी डेव्हलपमेंट करपाचें काम आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपाचें काम हे म्हजें सरकार सातत्यात करीत आसा. म्हणून तर म्हणटा हॅपिनेस इंडेक्साचेर काम करपाक ऑलरेडी म्हाज्या सरकारान सुरवात केला आनी गोंयांतलो हॅपिनेस इंडेक्स कशा पद्दतीन वाडटलो हो ऑलरेडी आमी चालू केल्ले आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की वेस्ट मॅनेजमेंटांतलो कोर्सूय नव्यान सुरवात केला, कारण सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन इट इज वन ऑफ द कॉर्पोरेशन which is a knowledge partner for the housing ministry of the government of India. तांकां नॉलेज शेअरिंग करपाचें काम वेगवेगळ्या ट्रेनिंग हातूंतल्यान आमचे जे कॉर्पोरेशन आसा हे ट्रेनिंग दिवपाचें काम करतात. वेगवेगळ्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळ्या स्टेटीचे लोक आमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन येवन ट्रेनिंग घेता आनी ह्या पद्दतीचो नव्यान कोर्स हो सुद्दां आमी आमच्या ITAंतल्यान सुरवात केला. एप्रेंटिसशीप आनी इंटर्नशीप प्रोग्राम हेतूंतल्यान एक आमी ताका म्हणटा की स्कील बेज यूथ तयार जावपाक जाय किंवा ताका एक्सपिरियन्स मेळपाक जाय. आमी आमच्या हातूंतल्यान MTS आनी LDCs एका एक्सपिरियन्साचो कन्सेप्ट घातलोच आनी ते नॉर्म्स RRन घालून घेतले. पण त्याच बरोबर एप्रेंटिसशीप सुद्दां ही स्कील बेजान येवची म्हणजे ताका एक्सपिरियन्स ती सर्टिफिकेट लागू जातली. हें काम म्हज्या सरकारान स्पीकर सर केलां. स्पीकर सर, आमी सातत्यात आमच्या गोवा स्टेट अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 ही फाटल्या वर्सा आमी लॉन्च केली आनी ह्या पॉलिसीच्या निमित्तान आमी पळयता की गोंयांतलो शेतकरी व सक्षम शेतकरी जावचो, ताका सगळो सपोर्ट मेळचो, ताका सपोर्ट प्रायज ही सगळी वेवस्थीत दिवची. म्हणून तर आमी म्हणटा की आमी सीड बँक सुरवात केली आनी प्रोडक्टिविटी बूस्ट दिवपा खातीर अशा पद्दतीची वेगवेगळी कामां आमी एग्रीकल्चर पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान केल्या. म्हाका दिसता स्पीकर सर हातूंतल्यान एग्रीकल्चराक बूस्ट मेळपाचें काम सातत्यात जातलें. वॉटरशेड डेव्हलपमेंट आसूनी किंवा प्रधानमंत्री कृषी संजीवनी योजना आसूनी हे सगळे प्रोग्राम आमी खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाक लागल्या आनी म्हाका खात्री आसा की कम्युनिटी फार्मिंग हो कन्सेप्ट आमी राबोवपाक सुरवात केला. तेजोय बी फायदो हो खूब मोठ्या लोकांक जातलो. शेतकरी आधार निधी स्कीम आसूनी किंवा केरा सुरक्षा इन्शुरन्स स्कीम आसूनी ह्यो राज्यांत आमी इम्प्लिमेंट करपाक ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा. फाटल्या एका ज्या लोकांक लॉस जालो आमी जे म्हटलेलें की डिसेंबरा पर्यंत आमी तांकां लॉस तांचो सगळो दितले. आमी ऑलरेडी जवळपास 3,500 शेतकऱ्यांक तांचो लॉस ऑलरेडी दिलो. हें काम आमच्या सातत्यात आमच्या सरकारात केलां. म्हणून हांवें म्हटलें स्पीकर सर, विरोधकांतल्यान बरें काम करता तें केन्ना दिसना, पण एखाद्यातलें बारीक कितें आसत जाल्यार तें दिसता, तें सदोतीत तांकां दिसता. स्पीकर सर,
आम्ही पळयता की नॅशनल प्रोजेक्ट ऑन द मॅनेजमेंट ऑफ द सॉयल हेल्थ फर्टिलिटी हे काम मिशन मोडाचेर आमच्या ऑलरेडी डिपार्टमेंटात घेतला आणि गोंयांतलो जवळपास 5 प्रॉडक्टाक GI प्रॉडक्ट मेळून दिवपाचो मागीर तो हिलेरी आंबो आसूनी कोरगूट रायस आसूनी किंवा काजू एपल आसूनी किंवा मसुरात आंबो आसूनी आणि तालिगांवची वांयगी आसूनी हेका GI टॅग दिवपाचें काम ऑलरेडी पयलीं 5 प्रॉडक्ट आशिल्ले आतां हे नव्यान आमच्या सरकारान सुरवात केला म्हणजे जेणे करून शेतकऱ्याक हे खरें एक बूस्ट मेळपाक लागला जेणे करून शेतकरी खूब मोठ्या प्रमाणात मार्केटात हे हाडून विकपाक शकतले. स्पीकर सर, आम्ही वेटरनरी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत म्हणजे मुख्यमंत्री सुधारित कामधेनू योजना ही अजूनही बी रिवायज करून आता जे एक्झिस्टिंग शेतकरी असतात तांकांय बी म्हणजे गायी घेऊन दिवपाचें काम ह्या वर्सांतल्यान सुरवात करतले. तांचो निधी अडकलेलो कालूच हांवें परत रिलीज करून तांकां ऑलरेडी दिलो. स्पीकर सर, अशा पद्दतीन स्टे कॅटल आसतले किंवा स्टे डॉग आसतले ऑलरेडी फाटल्या एक 8 दिसाच्या पयलीं हाजेर मिटींग घेवन हे दोनूय म्हणजे लोकांक आनी टुरिस्टांक जे त्रास जाता ह्या प्रॉब्लेमाचेर जाता तितके बेगीन सोल्युशन आमचे सरकार काडटले. कारण फाटल्या मदल्या काळात आमकां हाजेर काम करपाक मेळूंक ना बट जाता तितके बेगीन हो विशय जो आसा पळय हो सुटावो जातलो हे हांव खास करून सांगता. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर कॉलेज आमी नव्यान सुरवात केली. वेटरनरी कॉलेज सुरू करपाचो सरकाराचो यत्न आसा आनी म्हाका हे आहा की फुडल्या वर्साच्या भितर वेटरनरी कॉलेजूय बी जाता तितके बेगीन सुरवात जातली. स्पीकर सर, आमी पळयता की दर्याकडे पळयता आसतना ब्लू इकॉनॉमी म्हणून आमच्या सरकारान सातत्यात पळयला आणि NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ द ओशनोग्राफी विच इज गायडिंग अस फ्रॉम द टायम टू टायम आणि ह्या ब्लू इकॉनॉमी कडे पळयता आसतना आमी चडांत चड नुस्तेकारांक हेचो फायदो कसो जावचो मागीर तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजनेंतल्यान आसूनी किंवा बाकीच्या हातूंतल्यान तांकां फायदो दिवपा खातीर आमचें सरकार हे सदोदीत कार्यरत आसा. स्पीकर सर, ताच्या खातीर आमच्या सरकारान वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो लॉन्च केल्या मागीर बारीक नुस्तेकारां खातीर आसूनी किंवा इवन दो म्हजें तर म्हणणें आसा की पारंपारीक नुस्तेकार जो नुस्तें घेवन बसता ताका सपोर्ट करपाची गरज आसा आणि ह्या वर्सा सावन जो गोंयकार मनीस नुस्तें घेवन बसता ताका आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन कार्डूय दितले. तांची पॉलिसी म्हणजे आमच्या फोंड्यांतले बऱ्याच नुस्तेकारांचो विशय आशिल्लो कारण हो बिझनेस जो आमी करता हो लोकांच्या हातीन वयचो न्ही. कारण तोय जर गेलो आसत जाल्यार तेजोय बेनिफीट हो लोक घेतले म्हणून तांकां कार्ड फक्त न्ही तर तांकां फायनान्शियल सपोर्ट सुद्दां करून ते लोक हो सक्षम रित्या हो बिझनेस करपाक फुडें येवपाक जाय म्हणून स्पीकर सर म्हणजे सरकार कार्यरत आसा. आमी पळयता की एग्रीकल्चर प्रमोट करपा खातीर आमच्यो प्रायमरी एग्रीकल्चर कॉपरेटिव्ह सोसायटी ह्या सगळ्या प्रायमरी एग्रीकल्चर कॉपरेटिव्ह सोसायटींचे कॉम्प्युटरायझेशन करपाचें काम हे म्हज्या सरकारान स्पीकर सर ऑलरेडी केलां आणि म्हणून तर आमचें सरकार मानाधीक प्रधानमंत्री जे रिफॉर्म ट्रान्सफॉर्म आणि परफॉर्म आणि ट्रान्सफॉर्म ह्या 3 धर्तीचेर काम करता त्याच धर्तीचेर आमचें सरकार हाजेर काम करता आणि लोकांक वेगवेगळ्या पद्दतीचे ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस हे हाडून दिता. स्पीकर सर, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड ह्या बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सरकारान आतां पर्यंत जवळपास वेगवेगळे प्रोजेक्ट फुडें हाडटा आसतना जवळपास 2544 कोटीची इन्व्हेस्टमेंट स्टेटी धाडून 1767 एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज हांगासर कशा पद्दतीन अवेलेबल जातल्यो अजूनय बी वेगवेगळ्या पद्दतीन फाटल्या वर्साक केल्या त्योय बी आमच्या सरकारान सातत्यात हे इम्प्लिमेंट करपा खातीर सुरवात केला. स्पीकर सर, बिझनेस रिफॉर्म एक्शन प्लॅन वेब हेजी अचिवमेंट 93% इम्प्लिमेंटेशन स्कोर रँक हो आमच्या स्टेटीचो ऑलरेडी ताच्या खातीरूय बी केंद्रात आमकां मिनिस्ट्री ऑफ द कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि त्यांनी हो स्कोर आमी स्कोर केला आणि त्या खातीर टायम टू टायम सांगलेले रिफॉर्म्स हे सातत्यात घडये जाता. पण आमी एखादो जर रिफॉर्म खंयचो जर करूंक पळयता आसत जाल्यार विरोधक पळयता आसतना ताणे दुसऱ्या नदरेंतल्यान पळयता. आमी फ्युचरिस्टीक वेव म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांक त्याचो फायदो कसो लोकांक जावपाक शकता किंवा एखाद्या बिझनेसमॅनाक जावपाक शकता हो सातत्यात पळयत आसा. स्पीकर सर, MSMEच्या माध्यमांतल्यान आमी म्हणटा की गोंयांत इन्व्हेस्टमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात येवची आणि त्याच बरोबर प्रायम मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी प्रोग्राम्स हो हांगासर खूब बऱ्या पद्दतीन जावचो हाज्या खातीर वेगवेगळ्या पद्दतींतली इन्व्हेस्टमेंट हांगासर येत आसा. जवळपास 343 लॅक्स जे एम्प्लॉयमेंट पोटेन्शियल असलेलो युनिट 2-3 म्हणजे 134 इम्प्लिमेंट असलेले असे वेगवेगळे प्रोजेक्ट हांगासर ऑलरेडी सुरवात जाल्या. स्पीकर सर, आमी गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम हो स्कीम ही आसा ती खूब बऱ्या पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाक लागल्या. ताच्या अंतर्गत आमचे ट्रायबल भाव हे वेगवेगळे एंटरप्रिनरशीप जावपा खातीर ते आपल्या पद्दतीन हांगासर काम करपाक लागलेले आसा. स्पीकर सर, आमी सातत्यात आमच्या
या वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन अशा पद्धतीच्या वेगवेगळे रिफॉर्म्स हे स्टेटीत सदोदीत हाडीत आसा. म्हणजे सरकारान तशें पळोवंक वचत जाल्यार स्पीकर सर आमी मागीर बरेचशे फावटी उलयता आसतना नो डावट म्हणजे कुंकळ्ळेंतले अजून वेस्ट आमी लिफ्ट जावंक ना आसतले. इट इज एन प्रोसिजरल लॅप्स म्हणून उरला. बट स्पीकर सर ETPs आणि STPs गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या वतीन स्टेटीतले सगळे ETP आणि STP हे कार्यान्वित रावचे ताजेर पुराय कंट्रोल घेवचो म्हणून पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ऑलरेडी काम सुरू केलां. हॅझार्डस वेस्ट ही ट्रीट जावची म्हणून पिसुल्ल्या हांगासर बांदिल्ल्या म्हणजे आमच्या फोंडा एनवोकेर लिमिटेड ह्या कंपनीचे आमी इनॉग्रेशन केले. त्या निमित्तान आज स्टेटीतलो हॅझार्डस वेस्ट खंयसरूय उडयताले. वी मेड देम कंपल्सरी की हो हॅझार्डस वेस्ट जो आसा हो थंयसरूच वयचो म्हणजे जो केमिकल तेजो कुंकळ्ळेंतलो हॅझार्डस वेस्ट जो आहा पळय न्ही तो स्पीकर सर तो जाता तितके बेगीन उखलता आनी तो कितले बेगीन स्पीकर सर नाव चीफ मिनिस्टर इतली ऑर्डर जाली ताळ पडो करता तेजे हांव पर्सनली फॉलोअप करता. फाटले फावटी वेगवेगळे टेक्निकल प्रॉब्लेम जाले म्हणून उरलो हांव करता. स्पीकर सर त्या खातीर वेगवेगळे कडेन नवीन STP आसतले किंवा नवीन ETPs आसतले हे कंपल्सरी आमी करीत आसा. आनी ह्या सिवेज ट्रिटमेंटा खातीरूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात आमी इन्व्हेस्टमेंट करीत आसा जेणे करून म्हणजे ग्रावंड वॉटर पोल्युशन जावचें न्ही. गोंय हे तशेंच स्वच्छ आणि सुंदर राज्य ह्या पद्दतीत फुडें वचपा खातीर आमी सातत्यान पण ही जबाबदारी स्पीकर सर फक्त सरकाराचीच न्हय तर लोकांची आसा. आमी पळयता की हांवें तर म्हटलां की हांव कंटिन्युअसली पळयता की वचात थंयसर लोक पंचायती आनी लोक कचरो हाडून उडयत आसा. हांव परत परत आव्हान करीत आसा की निदान रस्त्यार हाडून उडोवं नाकात. तुमचो जो डेजिग्नेटेड प्लेस आसा किंवा पंचायत आसा तेच्यांनी डोर टू डोर कलेक्शन सुरवात केला. त्या कलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान धाडून दियात. आमचे वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ते लिफ्टूय करता पॅकिंग बॅलिंग करून आनी ट्रीटूय करपाचें काम करता. पण हांव तर म्हणटा की आमी विचार करीत आसा की अश्यो पंचायती ज्यो डोर टू डोर कलेक्शन करिना तांच्या खातीर खरोखरूच खंय तरी पनिशमेंट लेवलाचेर काम सुरू जावपाक जाय. तांकां खंय तरी म्हाका दिसता म्हणजे निधी बिधी दिता तो कितें तरी आमकां ठरोवचें पडटलें की अशा पंचायतींक थोडेशे आमकां फंड सुद्दां जे बंद केल्यार जाता. कारण त्यो जर डोर टू डोर कलेक्शन करिना आसत जाल्यार कितें उपयोग मागीर होच कोयर आसा. इवन दो इन द IDC लेवलाचेर आमच्या इंडस्ट्री जर अशा पद्दतीचो कोयर किंवा हॉटेल इंडस्ट्रीच्या बाबतींत खंयच्याच इंडस्ट्रीचो कोयर जर आमकां लक्षांत पडलेलो मेळत जाल्यार ह्या फुडें म्हणजे एक्शन घेवपा खातीर आमचें सरकार फाटीं फुडें पळोवचें ना. हें काम आमचें सरकार ह्या फुडें करपाचें आसा. स्पीकर सर आमचें सरकार सातत्यात कळना रिवर आसतलें किंवा चांदेल रिवर आसतलें कासरवण्णे आसतलें नागजर आसतलें हांगासर वेगवेगळ्या पद्दतीचे चेक डॅम्स काडून फुडल्या 25 वर्साच्या उदकाचो विचार हो आमचें सरकार आतां पासून करपाक लागलेलें आसा. आनी त्या खातीर हे वेगवेगळे चेक डॅम्स वेगवेगळे कडेन ऑलरेडी सुरवात केल्या. तितूनय मोठ्या प्रमाणांतली इन्व्हेस्टमेंट हे आमच्या सरकारान केल्या. म्हाका खात्री आसा की ह्या निमित्तान नॉर्थ गोवा आसूं किंवा सावथ गोवा आनी कुशावती डिस्ट्रिक्ट हातूंतल्यान आमी सगळ्या जाणांक खूब मोठ्या प्रमाणांत उदक दिवपाक शकता. स्पीकर सर रो फेरी बोट जेका बेश्टेच लोक विरोध करपाक लागले. बट आज म्हाका दिसता स्मूथली लोक विदीन 5 मिनिट्स तेवटेंतल्यान हेवटेन पावपाक लागल्या. एक बऱ्या पद्दतीचे अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाचो सरकाराचो सातत्यात प्रयत्न आसता. ते ऑलरेडी सरकारान सुरवात केल्लें आसा. आमी पळयता की हें काम आमचें सरकार हे सातत्यात सुरवात केला. स्पीकर सर आमी मरीटायम स्कूल हे वर्ल्ड क्लास इन्स्टिट्यूट डिझायन बिल्ड अँड फायनान्स ऑपरेट ह्या धर्तीचेर एक नवीन मरीटायम स्कूल सुरवात करता. प्रायवेट युनिव्हर्सिटीच्या निमित्तान भुरग्यांक गोंयांतल्या हांगासर मरीटायमचे वेगवेगळे कोर्सीस करपाच्यो संद ह्योय बी स्पीकर सर हांगासर अवेलेबल जातल्यो. स्पीकर सर आमी म्हणटा की म्हज्या सरकारात की PPP बेसिसचेर NBCCच्या बरोबर वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स हे करपाक घेतल्या. फुडल्या 2 वर्साच्या भितर हे इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं ते मागीर जुंता हाऊस आसतले किंवा गॅरेज आसतली किंवा आमचे गेस्ट हाऊस आसतले आनी प्रशासन स्तंभ ह्या सारकेले इन्फ्रास्ट्रक्चर हे स्पीकर जाता तितके बेगीन हे तयार जातले. स्पीकर सर इंटिग्रेटेड डेव्हलपमेंट मेजर टाउन्स हातूंतल्यान पणजे आसतले म्हापसा आसतले किंवा बाकीच्यो सिटीज ह्यो डेव्हलप करपाक आमी घेतल्या. केंद्र सरकाराच्या सहकार्यान हे आमकां करप पॉसिबल जाता. केंद्र सरकाराचो सपोर्ट हो वेगवेगळ्या कामांक सातत्यात आमकां हाच्या खातीर मेळत आसा. स्पीकर सर आमी म्हणटा आमी सातत्यात ह्या हातूंतल्यान की वेगवेगळे डेव्हलपमेंट ही फुडें व्हरत आसा. स्वच्छ भारत मिशन हें खूब मोठ्या प्रमाणात आमचे गोंय सरकार स्पीकर सर राबयत आसा. आनी हाच्याच खातीर आमी
वेगवेगळ्या पद्धतीचे म्हणजे कार्यक्रम हांगा घेता आसतना रिव्हिटलायझेशन ऑफ द सेंट्रल बिझनेस डिस्ट्रिक्ट एंड हिस्टॉरिक कोर ऑफ द मेजर सिटीज हे सिटी म्हणजे अर्बन डेव्हलपमेंटाचे प्रोजेक्ट हे सातत्यात हांगासर मेन्शन करीत आसा. डेव्हलपमेंट ऑफ द न्यू मोपा आयुष सिटी ही डेव्हलपमेंट करपा खातीर घेतला केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात. हाजोय बी डेव्हलपमेंट खूब बेगीन आमकां फावो जातलो. स्वच्छता सुरक्षा अवॉर्ड दर फावटीच्या प्रमाणे पंजीम आसतले किंवा साखळी सारकिल्या म्युन्सिपालिटीक आसतले जे स्वच्छतेच्या बाबतीत काम करता हांचेय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आणि इवन दो द नॅशनल एनर्जी कन्जर्वेशन अवॉर्ड 2025 हो गोंय राज्याक फावो जाल्लो आसा. स्पीकर सर, पावरीच्या बाबतीत आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता आसतना म्हाका दिसता हाज्या पयलीं इतक्या मोठ्या प्रमाणात इन्व्हेस्टमेंट राज्यात केन्नाच करूंक नासली. अंडरग्राउंड केबलिंग ऑलमोस्ट सगळ्यात हांव म्हणटा रुलींग सायडींतल्यान न्ही इवन दो ऑपोजिशनांतल्या हातूंतल्यान सुद्दां म्हणजे सगळ्या जाणांक मोठ्या प्रमाणात अंडरग्राउंड केबलिंग तरी पॉवर मिनिस्टरान सगळ्यांची कामां ही कंप्लीट केल्या. PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना ही खूप मोठ्या प्रमाणात इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमचें सरकार हे अजुनूय बी तेजो विरोधकांनी बी खूब मोठ्या प्रमाणात तेजो अवेरनेस करचो जेणे करून PM सूर्यघर योजना ही सगळ्या लोकांच्या पर्यंत पावतली. हाज्या बरोबर रेस्को मॉडेलांतल्यान वेगवेगळ्या बरोबर टायअप करून ही स्कीम ही सगळ्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमचें सरकार हे कार्यरत आसा. स्पीकर सर, CZMP 2011 आमी फायनलायज केलो आणि ड्राफ्ट प्लॅन CZMP 2019 लॉंग पेंडींग डिमांड कोस्टल बेल्टांतल्या लोकांची आसतली. तेजे वेरियस प्रॉब्लेम कोस्टल बेल्टांत आशिल्ले बट पयली फावटी CZMP 2011 हो कंप्लीट केला. 2019 होय बी जाता तितके बेगीन आमी कंप्लीट करपाक शकतले. स्पीकर सर, आमी सॉल्ट पॅन स्कीम ही रिवायज करपाक घेतला. विरेश बोरकार ना खरो तेणी म्हाका सॉल्ट पॅनान व्हरोन सॉल्ट पॅनूय दाखयलो बट तांकांय बी कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें आमी ठरयलां. जे सॉल्ट पॅन बिझनेस करता त्या लोकांक मदत करपाची गरज आहा. मिनिमम टू मिनिमम तेंच्या खातीर जो खर्च जाता तो तरी दवरप. कारण सॉल्ट पॅन सॉल्ट काडटा कशें हें सुद्दां पळोवपा खातीर लोक इन फ्युचर वचूं शकता. कारण गोंयकारूच आतां विसरपाक लागलेलो आहा सॉल्ट खंय जाता आनी कशें जाता. लोक सांगतलो फॅक्टरीरूच जाता म्हणून सांगतलो मागीर त्या खातीर तेंय पळोवपाक सुद्दां वचप. त्या खातीर तें प्रिजर्व करून दवरपाक तांकां सपोर्ट करपाक आमच्या सरकारान स्पीकर सर थारायला. ONGCच्या मार्फत जावपी स्पीकर सर आमी पळयता की इंडिया एनर्जी वीक इट इज वन ऑफ द ग्रेट इव्हेंट फॉर द स्टेट. मोर दॅन 60 कंट्रीज इज पार्टिसिपेटींग ह्या इव्हेंटाक. गोंयच्या टुरिजमा खातीर आनी गोंय राज्या खातीर ह्या इव्हेंटाकूय बी गोंय सरकारच्या वतीन आमी सदोदीत सपोर्ट. जे ते टॅक्सी आय पडे तांकां गोंयकारांक ते मेळपाक जाय भाडें ते म्हाका येता तांकां तांकां मातशें तूं पयले सांग नाल्यार सगळे भायले ते मातशें सांगपालें. रेटूय थोडे तेंच्यांनी रिजनेबल लावपाक जाय अशें जाता तें. ना तें तूं सांग न्हू मातशें तांकां मातशें सांग. स्पीकर सर, हो इव्हेंट एक खूब बऱ्या पद्धतीचो इव्हेंट सातत्यान आमी सेलिब्रेट करता. स्पीकर सर, आमी ह्या हातूंतल्यान काम करता आसतना पळयता की व्हेकल स्क्रॅप पॉलिसी पयले फावटी पळयता सगळी कडेन गाडयो ज्यो बेश्ट्यो पडून आशिल्ल्यो त्यो गाडयो इट इज वन टायम ऑक्शन करून दिवपाचें काम म्हणजे सरकार बारीक बारीक गजालीचेर लक्ष दिवन आसतना म्हणून हांवें म्हटलां की अशा पद्धतीची स्वच्छता ही सेवा 2025 हें काम म्हणजे सरकार एक खूब झपाट्यान आनी हितूर करीत आसा. हेल्थ सेक्टराचेर उलयता आसतना TB मुक्त भारत हो कॅम्पेन गोंयांत राबयता आसतना TB मुक्त गोंय जावचें म्हणून आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आतां पर्यंत 149 पंचायती ह्यो नोटिफायड जाल्यो देर इज 1% लेस दॅन 1 पेशंट ह्या पंचायतींनी आसा आनी बाकीच्यो पंचायती TB मुक्त म्हणून डिक्लेरूय केला. तेच्या खातीर हे आमी एक कार्यक्रम मोडाचेर हो कार्यक्रम हो हातांत घेतलेलो आसा. स्पीकर सर, आमी अर्ली डिटेक्शन ऑफ द लंग कॅन्सर प्रोजेक्ट टाटा बरोबर टायअप करून हाजोय कार्यक्रम सुरवात केला. थोड्या दिसाच्या भितर कॅन्सर रिसर्च हॉस्पिटल्स हाजेय बी जे काम पुराय कंप्लीट जातलें. ऑलमोस्ट 1.5 वर्स ह्या कामा खातीर लागतले. दीनदयाळ स्वास्थ्य योजना आसूनी किंवा EMRI आसूनी एमर्जन्सी रिस्पॉन्स सेंटर हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांक सपोर्ट दिवपाचें काम हे सतत आमच्या सरकारान हे खूब मोठ्या प्रमाणात चालू केला. स्पीकर सर, आमी नीती आयोगा कडेन खास करून आमचे खाजन शेतीचो प्रोजेक्ट हो ऑलरेडी तेजेर उलोवप तेजेर सुरू आसा. की म्हाका खात्री आसा की नीती आयोगाच्या निमित्तान आमच्या खाजन शेती प्रिजर्वेशना खातीर आमकां हातूंतल्यान वेगळो फंड्स सँक्शन जावन आमी खाजन शेती ही प्रिजर्व करपाक शकतले हाजो म्हाका विश्वास आसा. स्पीकर सर, आमच्या सरकाराच्या वतीन आमी खंयचीच स्कीम जावं ती मागीर दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आसूनी, दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसूनी, गृह आधार आसूनी ह्या सारकिल्यो वेगवेगळ्यो स्किमी, अटल आश्रा आसूनी ह्यो लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर
आमी सातत्यात आमचे सरकार आनी ह्यो टायम टू टायम दिवपा खातीर आमचे सरकार सुदोदीत काम करीत आसा. म्हणून आमचे सरकाराच्या वतीन अशा पद्धतीच्या वेगवेगळ्या योजनांक सपोर्ट हो सातत्यात आमचे सरकार दीत आसा. FIDE Chess World Cup 2025, it is more than 60 countries were participated in this FIDE World Cup. It is also the proud moment, first time गोंया खातीर हे ऑर्गनायज करपा खातीर मेळ्ळें आनी गोंयांत एक बरो मोहल ह्या निमित्तान आमी चॅस हो पळोवपाक मेळ्ळो. स्पीकर सर, आमी ह्याच पद्दतीन जावं तो आयर्नमॅन किंवा रेन फॉरेस्ट चॅलेंज इंडिया इंटरनॅशनल रोड मोटर शोज अशा पद्दतीचे वेगवेगळे इव्हेंट्स जे हे इव्हेंट गोंयांत जाता त्या खातीर नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलचे लोक हांगासर आमकां ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान पार्टिसिपेट जावपाकूय बी हांगासर आमकां येता. स्पीकर सर, टॅक्सीच्या बाबतींत विशय सांगता आसतना ऑलरेडी आमी टॅक्सीच्या बाबतींत उलयता आसतना एकूच सांगतले दॅट इट वील बी द युनिफॉर्म टॅक्सी रेंट हे जावचे आनी ताच्याच खातीर डिजिटल टॅक्सीज ह्यो हाच्या खातीर प्रयत्न आसा. तेजी प्रिलिमिनरी टॉक ऑलरेडी सुरवात जाल्या. मागच्या थोड्या दिसाच्या भितर तो विशय हो सुटावो करता जेणे करून टॅक्सीकार भावांचो जो विशय आसा हो जाता तितके बेगीन सुटावो जातलो. स्पीकर सर, आमी फाटले लयराई देवीचे स्टॅम्पेड आसुनी किंवा पयर आरपोरा फायर इन्सिडंटान जाल्ले ह्या हांकां आमी 1 मिनटाची शांती दिल्यात, बट त्याच बरोबर आमी तांचो जीव गाय परत हाडूंक शकना. पण हांव दिलगिरी व्यक्त करता आसतना तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकारान केलां. केंद्र सरकारानूय बी तांकां कॉम्पेन्सेशन हें दिलां. आमी परत एकदां हांव तेंच्या आत्म्याक शांती लाभूं इतकेंच म्हणटलो आनी तांकां दुख्ख पचन करपाची शक्ती देवान दिवनी. बट ह्या आरपोरा जाल्ल्या इन्सिडंटाच्या म्हणजे शेवटा पर्यंत वचून कोण जो अशा पद्दतीच्या एका खरो आसा जाल्यार ताका शिक्षा दिवपाचें काम हे म्हजें सरकार डेफिनेटली करतलें हें हांव ठामपणे सांगता. आनी हातूंतल्यान कोणूच सुटचो ना, आमकां खंयसरूच हे लिपोवपाचो ना. पूण जाल्यार फाल्यां उत्तर दिता आसतना ताजेरूय बी हांव क्लियर कट उलयतलो. लॉ अँड ऑर्डरीच्या बाबतींत उलयता आसतना स्पीकर सर म्हणजे आमचो LOP मातसो छाती फुडें काडून परत उलयत आशिल्लो. बट एक गजाल आमी नक्की स्पीकर सर सांगता की जायत्यो गजाली म्हज्या सरकारान ह्यो सातत्यात केल्या. हातूंतल्यान मागीर जावं त्यो एंटी नार्कोटीक सेल आसुनी, ट्राफीक आसुनी, क्रायम आसुनी किंवा वेगवेगळ्यो गजाली टायम टू टायम म्हणजे सरकारान घेतला. म्हणून तर आमी म्हणटा की एंटी नार्कोटीक सेलाच्यो केसीस वाडल्यो कारण आमी खूब मोठ्या प्रमाणात विजील दवरपा खातीर सुरवात केल्या. दे आर एक्ट जावपा खातीर सुरवात केल्या. म्हणून तर लोक पुलिसे कडेन येवन अशा पद्दतीच्यो केसीस रजिस्टर्ड करपाक लागलेले आसा. तांकां लागपी एवरी टायप्सो इन्फ्रास्ट्रक्चर्स हो अवेलेबल करून दिला. नो डावट म्हणजे फाटल्यो ज्यो 4-5 धाडी विशेश करून ज्यो जाल्यो ताजेर कंप्लिटली बऱ्याच जाणांक फक्त एक जर ती डकेती सोडली आसत जाल्यार सगळ्यांना तांकांय बी आमी मॉनिटर करीत आसा ती कशा पद्दतीन क्रॅकडावन करपाची. अदरवायज सगळ्यो केसीस ह्यो क्रॅकडावन केल्या आनी आतां मोठ्या प्रमाणात म्हणजे पुलीस CCTVs हांच्या सहकार्यान सगळे कडेन विजील दवरपाचें काम हें सुरवात केलां. स्पीकर सर, गोवा बिंग अ टुरिस्टीक स्टेट जाल्ल्या कारणान खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिस्ट आनी सगळ्या मेंटेलिटीचो टुरिस्ट आमी म्हणटा की हांगा टुरिस्ट येता तो बऱ्याच मेंटेलिटीचो आसतलो असो न्ही. सगळ्या वायट मेंटेलिटीचो प्रवृत्तीचे लोक हे बी गोंयांत येतात. बरे लोक येतात ते येतात, त्याच्या बरोबर तेय लोक येतले. तेजे आमी पळयता की हे लोक जे बाटल्यो गाडयेन घालून सोरो पिवन तांकां दिसता की हांगा येयलो काय कसोय सोरो पिवपाचो. बट तेंच्यांनी ह्या स्टेटीचे रूल फॉलो करप हे गरजेचें. त्या ती म्हजे पुलीस स्ट्रिक्टली तांचेर एक्ट जातले हे हांव इतकें नक्कीच तुमकां सांगता. आनी तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमच्या सरकारान फाटल्या वर्सभराच्या भितर वेगवेगळ्यो प्रॉमिसीस जी दिल्ली ही फुलफील करपाक सातत्यात म्हणजे मागीर ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आसुनी किंवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आसुनी इन ऑल डिपार्टमेंट खंयसरूच आमी कमी पडूंक ना. म्हणून सांगलां की आमी जेन्ना हांव बजेट प्लेस करतलो तेन्ना बजेटाच्या वेळार आमी केल्ले बाकीचे सगळे आंकडे म्हणजे कशा पद्दतीन हे केला तेय बी हे सगळे तांकां हांव डेफिनेटली ते आंकडे दिता फुडल्या बजेटाच्या पयलीं. कारण फुडले मार्चांत बी केन्ना तरी बजेटाचें सेशन जातलें. पण नक्कीच आमी जें सांगता तें काम आमी कंप्लीट करता. जस्ट सांगना म्हणून तर आमचें सरकार आनी म्हज्या बरोबर म्हज्या सरकारांतले सगळे मंत्री हे सातत्यात वेगवेगळे आपल्या परीत गोंय हे कोणी अशें समजचें न्ही की गोंय हे आमीच राखता बीन म्हणून किंवा आमच्या सरकारा कडल्यान वेगवेगळ्या केल्ल्या हेतूंतल्यान आमी वेगवेगळे फावटी सगळ्यो गजाली ह्यो राज्याच्या हिताच्यो करीत आसा. गोंयच्या लोकांच्यो ह्यो गजाली आमी करीत आसा. आनी म्हणून तर म्हणजे म्हाका वयता आसतना सांगपाक जाय आनी ताकाच लागून हांव वयता आसतना हे फावटी बऱ्योच
खूप कविता बिविता वाचून दाखयल्यो, खूबश्यो त्यांनी हे म्हणून दाखयल्यो. ताका वता वता आसतना हांव कुसुमाग्रजांची एक ल्हानशी कविता ताका फक्त वता आसतना सांगता, जेणे करून ताका कळून की गोंय सरकार हे पूर्णपणे गोंयच्या लोकां खातीर काम करता आनी आमी आमचो ध्येय उद्दिश्ट दोळ्या मुखार दवरूनच आमी काम करता. म्हणून मार्ग आमुचा रोधून शक्ती ना धन न दारा घराची वा वीत भर करा, मानवतेची निशाण मिरवू महासागरात जिंकुनी खंड खंड सारा. चला उभारा शुभ्र शिरे ते गर्वाने वरती, कथा या खुळ्या सागराला अनंत आमुची ध्येय शक्ती, अनंत न अशा किनारा तुला पामर आला. इतकेच कुसुमाग्रजाच्या या कवितेतल्यान हांव सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. नक्कीच विकसीत भारत 2047 करता आसतना विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर आमी सगळे जाण कटिबद्ध आसतले इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आता हांव वळेरी क्रमांक 1, 4, 5, 6, 7 आशिल्ल्या आभार प्रदर्शक प्रस्तावाच्यो दुरुस्त्यो सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. ना ना म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. वळेरी क्रमांक 1, 4, 5, 6, 7 आशिल्ल्यो राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या आभार प्रदर्शक प्रस्तावाच्यो दुरुस्त्यो न्हयकारल्यो. आता हांव राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या आभार प्रदर्शक प्रस्तावाक सभागृहाच्या मतदानाक घालता. जांकां ते मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालांच्या अभिभाशणाचो आभार प्रदर्शक प्रस्ताव मंजूर जालो. सभागृहा मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह शुक्रारा 16 जानेवारी 2026 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन एमबीए प्रोग्राम है ना. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही. This is my life. मेरी मजबूरी यह है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है. और विद पारुल यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन प्रोग्राम you can study anytime, anywhere. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश पुरो वामणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. चिंबलाच्या प्रस्तावित युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ ह्या प्रकल्पा आड चिंबलकारांचे खर आंदोलन चालूच. बेरेस्तारा पुलिसांनी लोकांचो आवाज दामपा खातीर सिग्नल जॅमराचो वापर केल्ल्यान चाळावले थळावे. सरकारान हातीन घेतिल्ल्या नव्या उदका शुद्धीकरण प्रकल्पांचे काम 6 म्हयन्या भितर जातले पुराय. जाल्यार साळावले जावपी 100 MLD उदका शुद्धीकरण प्रकल्पाचे काम जातले फुडल्या वर्सा पुराय. मंत्री सुभाष फळदेसायाची विधानसभेत माहिती. स्वताच्या जाग्यार घर बांदून EHN